कुंकळी मास्कोणी रस्त्या कुशीक सुरक्षेची राखणी वणत नाशिल्ल्यान कितलेशेच अपघात घडल्यात, जीव लेगीत गेल्यात। पण आता हांगा रस्त्या कुशीक क्रॅश बॅरियर राखणे वणत घातिल्ल्यान लोकांक थाकाय मेळ्ळा। तशेंच जे काम WRD संदर्भात आसा ते जातलेच, मंत्री सुभाष शिरोडकरान सांगले। पळयात। जायते भागच्यान आता म्हणजे ना तशें भागच्यान अशें जावंक ना। खेळ तियार नाटकां हे सगळें जाता, पूण असले सांगे पयले पाटी केला आनी हे लोकांक शिकपाक जाय हे तरेन ते जातलें। आतां धडो तांकां मेळचो म्हणून हांवें तें केलां। हातूंत तक्रार करपासारकें म्हळ्यार एकूच की हे काम पडलेलें पळय कांतेशन कंपनी ताणें हें सगळें 3 दिसां भितर उतर दिल्ले भशेन केलें फाटल्या दिसांनी। आनी मागीर इनॉग्रेशन बी तेंच्याच मोती केलें आनी तेणी तें केलें आनी 2 फाटले 5-6 दिसां भितर एक पेंट माणूस काबार जालो। तातूंत JE शशांक देसाय हेणें मोळाचो वांगडा गेला फायल फॉरवर्ड करपाक आनी ज्योती हांचो मोळाचो तशें सुनीता ही आहा तेणी बिकॉज हांव तेंचे कडेन फोनाचेरूच कॉन्टेक्ट करतालो। तसो एक पयलीं फायल मिस जाली 25 लाखाचो आतां 17 लाख 25 लाखाचो डिवायस केलो आनी मागीर सगळे इंजिनियरांच्या हेल्पानी तें काम तितून जालें। तातूंत भितर हेल्प केल्ले आसात एक वासू नायक हांगा ना, वासू नायक हांगा ना, ताणें फायल मूव करपाक मिनिस्टराचें बरें काम म्हाका हेल्प केलो आनी त्या खातीर हें काम आमच्या वाड्यार जालें। गोंयकार लोक सगळे वचत थंय काणकोण आसूं, पेडणे आसूं, नाजाल्यार आमगेले थंयच्यान फोंडे तालुका आसूं, तुमच्या वयच्यान केपें तालुका आसूं किंवा आमच्या कुंकळी आसूं हे गांवांक जाता। आनी एक लक्षात घेयात गोंय तुजे कुंकळी जें आसा पळय हें नामनेचें इतिहासाच्या क्रांतिकारा भितर ताका एक स्थान आसा आनी हें स्थान बरें आमच्या मुख्यमंत्र्यान आनी तुमच्या आमदारान बी हांगा बरे पद्दतीन सांबाळ्ळें आसा। आनी त्या बद्दल हांव तुमकां सगळें शाबासकी दिता। आनी म्हजी ल्हानशी उतरां सोंपयता आसतना हिंगसरलें जें कितें काम आसा, एखादी वाळट निवळ करपाचें आसा, न्हंय आसा ती निवळ करपाची आसा, डिसिल्यूंग करपाचें आसा, जें काम वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाक रिलेटेड आसा तें काम जातलें अशें प्रकारचें उतर दिता। म्हजी ल्हानशी उतर सोंपयता सगळ्यांक तुमकां। पयले सुवातेर काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या WRD मिनिस्टराक सुभाष शिरोडकराक की हें काम खूब गरजेचें आशिल्लें आनीक जेन्ना गरजेचें आशिल्लें हिंगा 3 इन्सिडंट जाल्ले। एकल्यान जीव दिल्लो, एकली रिक्षा जो आहलो तो रिक्षा पोतल्लो आनी तेजे भायर आनी एक पायलट जो पडलो हिंगा पांजोरकोणी गांवांत। आनीक आमचे दोतोर लक्ष्मणान जावं लतिकांत तो लतिकांत हिंगा ना, हे मुखार हो प्रपोजल घेवन तेमी फायल फॉलोअप करून आज हो म्हाका दिसता जवळ जवळ 24 लॅक्साचो हो प्रोजेक्ट। भावंदो भयणींनो, तुमच्या वाठारांनी सांगिल्ले ते भाशेन जायतीं कामां जी आमी प्रॉमिस केलेलीं, खास करून हे रस्त्याचो एक काम आशिल्लें ऑलमोस्ट 6.5 करोडाचें एक काम आमी ऑलरेडी वर्क ऑर्डर दिन नोव्हेंबराच्या फर्स्ट विकान प्रत्येक ह्या वाठारांनी मास्कोणीच्या गांवांत जावं बेलातेम जावं गुड्याकोट्या ह्या आख्ख्या क्षेत्रांनी हॉट मिक्सिंग जातलें। आनीक खास करून हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमचे जे भाऊ आसा, म्हाकाय जेन्ना आमी पयले पॉलिटिक्सान एक पावल मारपाक एक प्रयत्न केलो त्या वेळार 2010 आनी 11 आमकां एक बरें गायडन्स ते दिलें। हांव जेन्ना सांगेच्या गांवांत बसलोलो आनी त्या वेळार आमी प्रयत्न केले पॉलिटिकलान सुरवात करपाक आनीक सदांच आमी तेजे आभार मानता कित्याक हांवें जेन्ना म्हज्या डॅडीक बाब जोगी मालेमाक सांगलें की आमचे मंत्री आमच्या गांवांत येता म्हणून, त्या वेळार तेणें जेन्ना तो पंचायत मिनिस्टर आशिल्लो जायतीं कामां आमच्या चांदोरच्या गांवांत दुसऱ्या गांवांत हे सुटावे करपाक जाय ते हेल्प तेणें आमच्या बाब जोगी मालेमाक केलोलो। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राउत, समृता खणगांवकार आनी मुजेफ शेख।